मिसाचे सुरवातेक खायन घेवया A23. Uvitramci soba, ošite vamonde, deva roktan gele, ekus moga fame, amci mona santosta. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भणी भावनो, आज पवित्र सभा बागयोत स्नान दातार जुआं हाच्या कश्ट मरणाचो समारंभ करता. ह्या भाग्यवंतान आपल्या जिवितान स्वताक गोवाय दिली. सोत उलोवंक तो भियेलो ना. आमच्याय जिवितान आमी सदांच स्वताक फुडो करूंक, सोत उलोवंक भियेनात जावंक आमकां आयच्या दिसा देवाची आपोवणी. हेच आपोवणे स्विकार करूंक ह्या पवित्र मिसांतल्यान आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोद पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागयोत सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. आमी मीस पेटयता. आयच्या मिसाचें अर्पण करता. दिनवासनेच्या मनान मिसेस पियादाद फेर्नांडीस आपलो वाडदीस मनयता. तेच परी आमी मागता आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या सायमन गॉमिश हाचे पासत. तेच परी आग्नेलो नोरोना. आनीक आमी ह्या मिसांत उबारता मारिया एस्पेरन्सा नोरोना हिचो वत्नो. हे वेळार आमची मागणी उबारतना सगळ्या पिडेंत वडवळटल्या पासत मागुया. वेगवेगळे पिडेंत वडवळटली. आमच्याय ह्या बोडदेची भाव भयणांची वेगवेगळे पिडेंत वडवळटात. कोवीड-19 हे पिडेंत वडवळटात. तांचे पासत हे वेळार आमी मागुया. तांकां पिडेस्तांक भलायकी, तांकां कुटुंबाक तांच्या मनाची शांती. हे वेळार जायते बापा लागीं मागुया. देवा आमच्या बापा, तुजे कुशे प्रमाणे स्नान दातार बागयो जुआं जल्मान तशें मरणान तुज्या पुता फुडें येवन गेलो. जशें स्वताक आनी नितीक गोवाय दिवचे पासत ताणें आपलो जीव दिलो, तशेंच आमी तुजे शिकवणे खातीर झुजूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या दिरान आमकां भर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.
जेरमियस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचून सोर्वेस्पोर म्हाका हे पोरी उलयलो, तर आतां तुजें काम करूंक आयतो जा. उठ आनी तुका हांवें फॉर्मायलां तें सगळें तांकां पळीत कर. तांचे उजेर कांपू नाका, नाजाल्यार हांव तुका तांचे मुखार कापोसो करतलो. हांव तुका आज एक घोट शार, एक लोखंडाचो कांबो, एक कांशाची वणोट करतलो. कारण ह्या सगळ्या देशांक, जुदाच्या राजांक आनी कुंवरांक, यादनिकांक आनी गांवच्या लोकांक तुवें फुडो करूंक जाय. ती सगळी तुजेर आड झुजतली, पूण केन्नाच तुजेर जैत व्हरची ना. कारण तुका निवारूंक तुज्या सांगाता हांव आसा, अशें उलयता तो सोर्वेस्पोर. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. जबाब: म्हजें ओंठ सोर्वेस्पोरा तुजें बरेंपण परगडटलें. तुका शारोणा येता सोर्वेस्पोरा, म्हाका कधीच फटोवंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडूय, म्हाका निवार. म्हाका चीत दिवन आयक, म्हजें तारण कर. जबाब: म्हजें ओंठ सोर्वेस्पोरा तुजें बरेंपण परगडटलें. म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. दिसभर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतलें. देवा, म्हजे तोंडे पिरायेर धांवन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. अजून पर्यान तुज्या अचोऱ्यांचें हांव वर्णन करीत आसां. जबाब: म्हजें ओंठ सोर्वेस्पोरा तुजें बरेंपण परगडटलें. उद्गार. सोर्वेस्पोराक सोय सोय. निती खातीर जीं कोण सुस्तात ती खरेंच भागी. स्वर्गीचें राज खरेंच तांचें. सोर्वेस्पोराक सोय. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मार्कू पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हेरोदियास नांवाच्या आपल्या भावा फिलिपाचे बायलेक आपली बायल केल्ली देखून त्याच हेरोदीन मनीस धाडून जुवावांक धरलो आनी खड्यो सांकड्यो बांदून बोणकुणींत घाल्लो. कारण जुवांव हेरोदीक म्हणटालो, तुज्या भावाचे बायलेक तुवें दवरलें तें सारकें न्हय. पूण हेरोदियासाच्या काळजान ताचो राग शिजतालो आनी ताका जिवेशी मारूंक ती सोदताली, पूण तिका तशें करूंक मेळनासलें. तो सात्वीक आनी धर्मवंत मनीस म्हूण जाणू जावन हेरोद जुवांवाक भियेतालो आनी ताका राखतालो. तो सांगता तें आयकून फाटीं फुडें सरतालो आनी तरी कुशे मनान ताका कान दितालो. बरी एक संद सांपडली. हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या कुंवरांक, सभावाद्यांक आनी गाल्लियाच्या व्हडा व्हडा मनशांक जेवण केलें. आनी त्याच हेरोदियासाची धूव येवन नाचली आनी हेरोदीक आनी ताच्या सांगाती जेवतल्यांक मानली. तेन्ना ताणें चेडवाक म्हणलें, तुका जाय तें म्हजे कडेन माग, हांव तुका दितलो. आनी ताका असो सोपूत दिलो, मागशी तितलेंय दितलो, म्हजे राजवटकेचे अर्ज जाल्यार लेगून. ताणें भायर वचून आवय कडेन विचारलें, कितें मागूं? तिणें जबाब दिलो, स्नानदातार जुवांवाचें शीस माग. वेगी वेगी भितर येवन ताणें अशें मागलें,
स्नान जाता जुवांचें शीस एका ताटार घालून तुवें आतांच दिल्लें म्हाका जाय. आनी राजा दुखाबरीत जालो. पूण सोपुताक लागून आनी पावण्याचे भिडेक पडून चेडवाक दिल्लें उतर मोडूंक ताका खुशी नासली. देखून राजान एका चौकीदाराक धाडलो आनी जुवांचें शीस एका ताटार हाडूंक लायलें. ताणें वचून बोणकोणींत ताची गोमटी खातोल्ली आनी शीस ताटार घालून हाडलें आनी चेडवाक दिलें. आनी ताणें तें आपले आवयक दिलें. हें आयकून ताचें शीस आयलें आनी ताची कूड व्हरून ताणीं ती एके समाधींत निखिपिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे आकाडी तुका. प्रितीच्या भयणी भावनो, सोत सदांच कोडू अशी म्हणणी आसा. आनी जुआंव बाप्तिस्त आपल्या जिवितांत सोत उलयलो. आनी हेच सोत ह्या हेरोदीच्या तोंडार तो मारतालो, तुज्या भावाचे बायलेक घेवन आसा तें सारकें न्हय. आनी हें सोत हेरोदीक ताचे भावाचे बायलेक हेरोदेसीक कोडू लागताली. आनीक एक कोडसाणीक लागून हेरोदीन ताका धरलोलो आनी बोणकोणींत घातलोलो. पूण ताका तो मारूंक सोदिनासलो. कित्याक? तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी हें हेरोदीक खबर आसली. फोटिंगपणान जियेतालो तरी पूण कितें सोत ती ह्या मनशाक खबर आसली. आनी अशें आसतना ताणें जेवण केलें. आनीक जेवणाक कुंवर आसले, सभावती आसले आनी थंयसर हेरोदियसाची धूव नाचली आनी हेरोदीक ती आवडली. आनी हे वेळार तो सोपूत दिता, तुका कितें जाय तें माग, हांव दितलो. आनीक हे वेळार तें आपली आवयची बूत घेवंक येता हेरोदियसाची. आनी हे वेळार आवय कितें बूत दिता काय ह्या सुकुल्ल्या भुरग्याक? स्नान जातार जुआंवाचें शीस माग, तकली माग. हे वेळार जेन्ना ह्या चेडवान हें मागलें तेन्ना हेरोद दुखाबरीत जालो. कित्याक? खरें सोत कितें तें खबर आसली. तरूय पूण आपल्याच्या ह्या गर्वान व्हरून आपल्याचें गर्व देंवतलें जरी तर आपणें सपूत मोडलो जाल्यार हें आयकून तो कबूल जाता. थंयसर आनीक जायते मनीस आसात. कोण काय ते? कुंवर, सभापती आनी व्हड व्हड मनीस. म्हणटच बारीक लोक थंयसर ना. म्हणजे भिकारी वो आनीक सगळे पदवेदार मनीस आसात. आनी हे पदवेदार मनशांकूय खबर आसली सोत कितें तें. हे वेळार हेवूय मनशांनी जाप काडली ना. जरी तर कोणेय जायत घडये एक जाप काडलेली, राजा सोडून दी, तुजो सोपूत तुवें दिला तो तूं परतून घे, अशें जरी तर ह्या पदवेदार मनशांनी कोणेय राजाक वो हे हेरोदीक जरी तर म्हटलेलें जाल्यार जायत घडये ताचें मन बदलपाचें. मोगाच्या भयणी भावनो, आमच्या जिवितांत भितर सरुया. हांव कोणाचे सुवातेर आसा काय? हेरोदियस जी वस्तरी ह्या सुकुल्ल्या भुरग्याक वायट बूत दिता ती? हेरोदेसाची धूव काय हांव? वो हे राजकुमारा मदीं हांव राजकोण काय? वो आनी कोण काय? वो हे सभापती? वो हांव एक बोडिश्ट मनीस? मोगाच्या भयणी भावनो, जायते फावट हांव आनी तूं ह्या मनशांचे सुवातेर आसता. आमकां आमचे लागीं ती पदवी आसुनूय
आमी जायते फावट सोत उलोवंक आमी भियेता वो आमकां नाका सोत उलयल्ले कित्याक ताका राग येतलो, ताका बरें दिसचें ना, जायत घडये हें ताणी मनान चिंतलें. पूण जायत घडये हो हेरोदूय ह्या मनशाच्या उतराक रावतालो, ताका इल्लोसो धीर मेळटलो आनीक तो आपलो निर्णय बदलतलो. मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमी आमच्या जिवितान भितर सरून पळोवया खंयचे सुवातेर हांव आसां काय. वायट बूत दितलो, वायट बूत आयकतलो, जें वायट जाता तें पळोवन हांव ओगीच रावतां तसलो मनीस काय. आयच्या पयल्या वाचपांत देव जेरमेसाक आपयता आनी उलय म्हणटा तुजे बरोबर हांव आसां, तुका आश्वासन दिता. मोगाच्या भयणी भावनो, जेन्ना आमी सोत उलयता तेन्ना जरूर देव आमचे बरोबर आसता, हें आमी ओळखून घेवया. सदांच स्वताक गोवाय दिवया. हांगासर आज येशू वर्तमानान कितल्याच मनशांक बरें करूंक संदी आसली, पूण तांणी ओगेपणांतल्यान ही संदी वगडायली. आमच्याय जिवितांत आमी ओगी रावना जावं, बऱ्यो करच्यो संद्यो येता तेन्ना आमी उलोवंक आमकां आयच्या दिसा बापाचो उजवाड मागुया अशें जावं. तरेचे वेळार गायन घेवया C43. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे अनेक केपोवी सुवेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्वेस्परा, ओरोण्यांत आपलो ताळो बारून तुजो नीट मारूंक जुवामान लोकांक शिकयलो आनी विरा धीरान आपलो जीव दिवन तोच मारूंक रोखतान म्हणायलो. आमी तुका भेटोवंक आयल्या त्या तुज्या पुताच्या रोगता बरोबर जुवांवाचेय रोगो तुज्या दोळ्या मुखार दवरून तुज्या नीट मार्गान आमी सदांच चलूंक आमकां बळ दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बांदता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडे आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपल्या मायच्या कुसव्यान आसतनाच स्नानदातार जुवांवाक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयलोल्या सोर मनशा परस व्हडतो मान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्याक सोदून हाडलो आनी आयिल्ल्या सोरवडाराक जल्मच्या आदींच ओळखून आपल्या आवयच्या कुसव्यान आनंदान तो उडलो. संवसाराचे पाप काडटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सोरवडारा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्यां मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घोडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भुंयींतले सर्गेच्या जिविताची जर जावन पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वाशी आनी मोर घालून आपल्या रोगताची
मोरनांत लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गींच्या दुतां भोगतां सांगाती, पृथ्वेर तुका वाखाणून निरंतरी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवाक उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नामी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन गोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आदले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या निसासनी कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोतेलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाडताचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया संवसाराच्या सर्वणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सगळेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडार रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दर करता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजू शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबोसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजकोट की पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी रास म्हूण चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं तुमचेही सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या काळजान तूं आयलाय ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका वाखाणटा. ह्याच आसण्या वरवीं तूं म्हाका घोटाय दिताय स्वताक हांवें सदांच उबो रावंक स्वताक भियोना जावंक. ह्या तुज्या पवित्र घोटाये पासत दिन वाजता तुका जेजू. असलीच कृपा आमची पोरजाय ओतरेकता. हे वेळार आमचे पोरजेक ओत्मीक दर्शन दी जेजू स्पिरिच्युअल कम्युनियन आनी तुका शेवरल्या पोरी आमच्या पोरजेक दी. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. थँक यू जेजूस, प्रेज यू जेजूस. भोव मोगाळ बापा, बागयोन हांव सर्गीच्या जिविताक जल्मलो तो दीस समोरमून ताणें दाखोवन दिल्ल्या आमच्या सरवणाराक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. ह्या सरवणाराक भावार्थान दिसान दीस अदीक ओळखूंक ताच्या जिवान दिसान दीस अदीक जिवंक आनी मोरोपर्यंत ताका साक्षी दिवंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. Bogu kami Tuhan.
सक्रामेंतान रावलेल्या मोगाचे जेजू, उलपाय आमची काळजां भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासना. ह्याच पवित्र साक्रामेंतान जेजू तूं आसाय हें वळखून आमी तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, सगल्या देण्यांनी सगले कुरपेन तूं आमकां भरताय. तुजो आदार तुजें बळ आमकां दिताय. हे खातीर आमी तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, आमचो तूं मोग करताय. आमकां तूं सांबाळटाय, राखताय. सोबार देणी तूं आमचेर ओतयताय. आयचो दीस तुवें आमकां फावो केला. ह्या तुज्या बरेपणा पासत आमी तुका वाखाणटा जेजू. आयचे दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्यांक पासत आमी तुका दिन वाचता. पियादाद फेर्नांदीस, सायमन गॉमिस, आग्नेलो नोरोना आनी हेर आमची भाव भयणां जीं आपलो वाडदीस मनयतात तांकांय तुज्या आशिर्वादान कुरपेन भर जेजू. दिन वाचता जेजू तुका आमकां तुवें निवारली पिडेंतली सांबाळल्यात आमचे बरोबर तूं आसाय. जेजू मोगाडा, हे वेळार आमचे कुर्देचे पवित्र सभेक तुका उबारता. जी पिडेत आसात, जी प्रश्नांनी सांपडल्यांत, सगळ्यांचेर तुजी नदर घाल जेजू. आनी तांच्या कुटुंबाचेर तांचेर तुजो आशिर्वाद ओतय जेजू. हे वेळार उबारता जेजू तुका आमचे बर्देचीं भाव भयणां जीं कोवीड पिडेंत वळवळटात. जण एकल्याचेर तुजें रोगोत शिवराय. तांकां भलायकी दी. तांच्या कुटुंबाक बळ आनी शक्ती दी. मनाची शांती दी. हे वेळार जेजू तुका उबारता आख्खो संवसार हे पिडेंत वळवळटलो. जेजू मोगाडा, आमचोय भारत देश हे पिडेंत वळवळत पिडेस्त वाडत आसात, चडत आसात. तुजें उमळीक रगत आमच्या देशाचेर शिवराय जेजू. उबारता तुका दुसरे संवसारांतले जे देश, अमेरिका, रशिया, ब्राझील, कॅनडा, फ्रांस, UK, इटालिया, स्पेन, आफ्रिका, मोझांबीक, गल्फ, ह्या आख्ख्या संवसाराचेर तुजें रगत शिवराय.
आमच्याय गोंयच्या वाठाराचेर जेजू तुज्या रोगताची पदवी दाखय आनी हो संवसार पेकय जेजू. हे वेळार ओगेपणांतल्यान जेजू लागीं आमकां जायतें मागुया. सोर पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आखे रचणेचो तूं प्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टवतल्या पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवाडायन आयकून घे. यावजीत सुरू जाल्ली पेस्पिडा निरंतराकाल येवन हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक इलाज, तांकां तांच्या कुटुंबाक मोनाची शांती. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक तांच्या घरच्यांक सुरक्षा, तांची काळजी घेवंक तांकां बोड आनी काळजीदार कर. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बेकार आसात, बुकेन आसात, धंदो सोंपला. असलेंय सगळें दोयाळ काळजाचें झूज कोण कर. आनी जीं दया करतात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडून तुजो उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून, मागणी करून हे पिडेचेर जैत व्हरूंक जाता
हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड, तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.